sati Bapa kiu kam tomog noman Bapa ani puta tosot povitratnya noman amcha yagnika burkan tososarita pun pathom to Dio Bapa Papian di mapi Ishwara Norindanai skoria Dewa Burgyang rak mogal Bapa Noman Bapa ani puta Tosot povitr atmya Noman amcha yagnika Burgyang tososarita तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस जावं दिता आनीक मागीर मोगचो कार्य आयच्या मिसान भाग घेवंक आजय मिसान भाग घेतना आमी इंक्रीत इतिहासा पासून मागून घेतले हांव पयल्या म्हयन्याचो उगडास करता हांव ओतमे पासून मागून घेता हांव आग्नेल डायस ओतमे पासून मागून घेता हांव कॅप्टन फ्रांसीस जॉर्ज एका म्हयन्याचो उगडास करता हांव ओतमे पासून मागून घेता हांव ग्लेन लोबो ओतमे पासून मागून घेता हांव रेवरंड ब्रदर कॉस्मी डायस फेलिक्स डायस आनी मार्ता दियेस आमी ओतमे पासून मागून घेता हे आमचे किरीत इस्टर गोंयां निकतेच सोंपले फ्रांसिस्को झेवियर रिबेरो आनी मागून घेता हांव ताच्या कुटुंबा पासत ओतमे पासून मागून घेता हांव पयल्या म्हयन्याचो उगडास करतना लिपोल्दिना सोजा ओतमे पासत पयल्या वर्साचो उगडास करता हांव लियांद्रो जुजे फर्नांडीस देवाक दिनवसणेचें मीस भेटयता इतिहासांत घेता हांव फादर कमिलो डायस देवाक दिनवसता मेलनी फर्नांडीस आनी इतिहासांत घेता हांव आमी एमिसांत वेनेसा बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं एका मोनान एका काळजान आमी हांगासर जमलेलीं आसा देवाची गोठाय देवाचो मोग आमचे सवें उक्त करूंक आनी हेच मोगान जिवंक हे मिसान आमी देवा लागीं मागून घेवया हें बलिदान बापाक मानतलें जाल्यार पयले सुवातेर आमचें अंतस्कोण साफ करुया जे मेरेर आमी चुकल्या देवाची आनी पेल्याची माफी मागून खालतीकायेन म्हणुया हांव पातकी सोद पळयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत म्हाजें स्थान सांबाळ सगळ्या दुरांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसूं आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकूत खोर सोमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकूत खोर क्रिस्ता काकलूत कोर सुमिया काकूत खोर सोमिया काकलूत कोर मोहिमा देवा उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सोडीच्या राया सर पळयता त्या बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोल वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवाची शिवी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती त्या बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाल बापा तुजीं भुरगीं आमकां करूंक उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय
खोटेपणाच्या कलोकांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदां जिये शेखोर. आमचे सुमे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवेन जियेत हांव आनी राजवट चलयत हांव ससनाचे ससनांक. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. मोन देवान करूंक ना, जिव्याचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळेंच ताणें रचलां, तें वर्तूंचें म्हूण रचलां. संवसारांतली रचना भलायकेन भरलोली. ताचे सोवे मोन्नादीक वीख मेळचें ना, आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलना, कित्याक प्रमाणीकपण कदींच मरना. देवान मनशांक अमोर केलो, आपणाच्या सैमा सारको ताका रचलो. देवचाराचे नाटकायेन की संवसारांत मोन हाडलें, ताचे बागेली तें चाखतलें. देवाचें उतर हे. देवाचे उतराक आमचो जबाब. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. म्हणुया, आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. हांव तुका वाखाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवलोल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. जबाब. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर नाच जाता, पूण ताचें बोलेंपण जिवीतभर तोखता. जरी रात काडली दुकां गळोवन, तरी फात्या परार संतोशान उल्हासता. जबाब. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकूट कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा, दुकांत रोडण्यांत काडटलो दीस. तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नितेकाने. जबाब. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. उबी रावया. उद्दार. सर्वेस्परा, जय जय. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजोळायलें. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्गो पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू परतून होड्याचेर चडून दर्याच्या पेली तोडी वेतूच लोकांची वड उरपूंच ताचे सुरशीं एक फोटोली. आनी तो दर्याच्या दोडेर आसलो तेन्ना जायरस म्हणलोलो. देवस्थानाच्या उदिकारांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तुणेर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर. तिका बरी कर, तिका वाचून दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुस्कोल लोक ताच्या फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंतालो. 12 वर्सां रक्तपात जाल्ली एक बायल थंय आसली. साबार वैजाच्या हातांनी जायतें दूख भोगूनय आनी सगळो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गुणान पडूंक नासलो. पूण ती ओदीक पास जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताच्या फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायले जाल्यार हांव बरी जातलीं
अशें ती आपणा भितर चिंतताली आनी रोखडीच तिचें रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजून लोकांक वाटेन ओडून विचारलें, म्हज्या आंगोस्तराक कोणें हात लायला? आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें, लोक तुका चिंतात म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरी म्हाका कोणें हात लायला अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवंक तो भोंवती नदर मारूंक रावलो. तेन्ना आपणाक घडलां तें ओळखून ती बायल भिवून कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सरपटली आनी अशें खरें तिणें तिका सांगलें. ताणें म्हणलें, धुवे, तुजे भावार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच, तूं पिडेंतली मेकळी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल इश्टंदो, दोन विस्मितां आमी आयच्या शुभ वर्तमानान दिसून येता. मार्को आयचो शुभ वर्तमान सुरू करता. तो दर्याचे दुसरे नदीचे दुसरे वाटेन आसलो. थंयसर जेजून एका मेडे ओतम्याक बरो केल्लो, पूण लोकांनी जेजूक नाकारलो, ताका पयसायलो आनी हेकाच लागून जेजू पोलतोडी आयलो. आनी पोलतोडी येवनूच ताका जायरस म्हणलेले एका अधिकाऱ्यानी, देव मंदिराच्या अधिकाऱ्यानी, द सिनेगॉग टेंपल आसा ताच्या एकल्या अधिकाऱ्यानी अशें म्हणलें, सायबा, ये आनी म्हजे दुवेक बरो कर. ताची धूव मरणाचे तोंडीर पावलेली. तो दुखी कोंती निराशी जाल्लो. तो जेजूचेर भावार्थी असो न्हय मनीस, पूण जेन्ना ताचेर कोश्ट, जेन्ना दूख आयलें, ताचे धूव मरता, 12 वर्सांचें चेडूं, तेन्ना तो धावी जेजूशी म्हणटा, हो जेजूच आपणाक बरो करतलो. आनी जेजू ताका म्हणटा, धीर घे, गोठाय घे, चलुया तुमच्या घरा. आनी वाटेर वेता आसतना मोगाल इश्टंदो, आमी आयकलां ही ओस्तोरी, खरीच ओस्तोरी. 12 वर्सां दुयेंत आसली, रगत पडटालें. मार्को आमकां सांगता, साबार वैजाशी, दोतोराशी ती गेली, कांय बरें जावंक ना. असले तितली ग्रेसकाय दुडू ओगडायले, कांयच बरेंपण येवंक ना. एके भाशेन ही ओस्तोरी इलाज घेवंक सोदताली, पूण कांय बरेंपण तिका दिसनासलें. आनी ते घोडेक जेन्ना जेजू जायरसा बरोबर आनी एक लोकांची उरपंज जोमो बरोबर चलता, ही ओस्तोरी कितें चिंता आपल्या मनान? कितें चिंता? ती ओस्तोरी घोडे भावार्थी न्हय, पूण तिणें जेजूची खबर आयकलोली जोरी तर हांवें ताच्या आंगोस्तराक हातूच लायल्यार जायत म्हाका ही पेकोवणी मेवत, अशी ही बायल आपल्या मनान चिंता. ती जाणा आसली आपणाक जेजू सरशी कोणूच व्हरचो ना, कित्याक हांव भावार्थी न्हय, म्हाका ऑडियन्स कोणूच दिवचो ना. साबार लोक जेजू सांगाताक चलतालो, पूण ताची मनांतली खोलपणां गुप्तीन ती चिंता. आनी हे तिच्या भावार्थाक लागून कितें जाता तें आमकां गमून येता. गोठाय धीर घेवन ती जेजू सरशी वेता आनी ताच्या आंगोस्तराक हात लायता. आंगोस्तराक ती जेजू लागीं प्रश्न घालिना, विचारना, जेजू म्हाका बरो कर. ते बिडेंत ते कोणूच मेवचो ना, पूण एक भावार्थ धरून ताच्या आंगोस्तराक, जेजूचो केसक आसलो, पोंताक हात लायता आनी रोखडीच तुजें रगत सुकता, तुजे कुडींत तिका गमून येता, आपणाक पेकोवणी मेवली.
आनी पेकोवणी मेवली म्हणसर ही वस्तोरी कितें करता? ती गुप्तीन घरा वचूंक चिंता. हांव बरी जाली, म्हाका फक्त जाय आसलें बरी जावंक. हांवें हे जेजूचेर भावार्थ धरलो, हात लायली आनी ही पेकोवणी म्हाका मेवली. आनी ती घरा वचूंक चिंता आसतना जेजू ओडून पडूंक लागलो. म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायला? आनी शीच म्हणटा, गुरुजी, इतलो लोक तुका भीड करता, चेपता, इतलो लोक तुका हात लायता आनी तूं कितें विचारताय म्हाका कोणें हात लायलो? जेजू जाणा आसलो, जाणें हात लायला, आपलो पावर भायर सोडून गेला, त्या मनशाक पेकोवणी मेवलेली आसा. आनी तेन्ना ही ओस्तोरी गाबोरता, खांपेरता, भियेता आनी लागीं सरून सर पडून म्हणटा, हांव ती. आनी जेजू काय बरी उतरां म्हणटा, दुवे, भियेनाका, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. मोगाल इश्टेंदो, कितें आमी शिंगता? दोन मनीस, जायरस आनी ही ओस्तोरी, both were desperate to get a healing. Jairus wanted his daughter to be healed. दुवी ताची बरो जावंक जाय. And he story, she wanted to get healed. And they approached Jesus in desperation. Desperation. आकांतीचेर सुटलेलो आनी ह्या आकांताच्या वेळार ही दोनूय मनशां जेजू सोरशीं येता. ही ओस्तोरी कितें करता? आपल्या मनान चिंता, आपूण बरी जाल्यारूच पुरो. आनी गुप्तीन ती पोड काडटाली. What she wanted is a quick fix. म्हाका जाय फकत पेकोवणी. म्हाका पेकोवणी मेवल्यार पुरो, हांव वेतां. आमचें जिवीत मोगाल इश्टेंदो ते ओस्तोरे सारकें जाता. जायते पावटी आमकां खोल भावार्थ आसता आनी भावार्थान आमी जेजू सोरशीं येता. जेन्ना आमचेर आखांत येता, भिरांत येता, जेन्ना आमकां दुयेंस आसा, मरण दारार मारता, जेन्ना आमकां मेंटल स्ट्रेस आसता वो दुसऱ्यो वस्तू आसता, तेन्ना आमी देवाचो गोडो आलोयता, देवाक आलोयता. ते आकांताचे वेळार आमी मिसां, नोवेना, थेस हें सगळें करता. कित्याक वी वॉन्ट अ क्वीक फिक्स प्रॉब्लम. जी आमकां कितें जाय देवा दी, आमी देवाक आलोयता. आनी जेन्ना आमकां जी आमी गरज घालता ती मेवता, आमी गुप्तीन आमी पोड काडटा. आमी पोड काडटा. पूण जेजू ते ओस्तोरेक म्हणटा, तूं खंय वेताय दुवे? आय हॅव हील्ड यू फिजिकली, पूण तुज्या ओत्मीक जिवितान तूं पिसोडल्या. जेजू तिचे सोबें एक संबंद, अ स्पिरिच्युअल एक्सपिरियन्स, गॉड एक्सपिरियन्स तिका दिवंक सोदता. आनी जेन्ना आमची पेकोवणी येता, इट्स नॉट ओन्ली द फिजिकल हिलींग, वी नीड स्पिरिच्युअल हिलींग, इमोशनल हिलींग, फिजिकल हिलींग. आनी हें जेजू हे ओस्तोरेक सांगूंक कोत्तालो, बाय हांगासर ये, म्हजे बरोबर राव. तुजी दूख न्हय फकत ती कुडीच्या सांद्याची, तुजी दूख जाल्ल्या तुज्या काळजाची. तूं पिसोडलेली आसा, 12 वर्सां तूं दुखान बोडलेली, लोकांनी तुका भायर आयलेली. हांव तुका एक करता. अशें आमी म्हणटा न्हय, काम जालें, कोण मेलो? ओयज मेलो, ओयज मेलो, ओयज मेलो. ते ओयज मरना, ते दोतोर न्हू, ते आनी गोड जाता. म्हणटच काम जालें आज, मेलो तो देव आमी म्हणटा. आमी देवाचे गोडे आलोयता. जेन्ना आमी हांगासर जियेता, एका तेंपार तुमच्यो पासपोर्टी जावंक तुमी देवाक सगळ्यांक नोवेना करताली. वो काम जावंक, वो परदेसांत पावंक तुमी देवाक उलो मारताली. आज देवानी तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या भुरग्यां बाळाचेर साबार देणेचो पावस ओतलो. वी ओनली वॉन्ट क्वीक फिक्स. देवा आमचें काम जावं दी. अँड देन वी फॉरगेट गॉड. देव मेलो.
पूण जेन्ना गरज आसा, जेन्ना दूख येता, कोश्ट येता, मरण येता, दुयेंस येता, तेन्ना जायत आमी हे देवाक सोदता. पूण हो जेजू म्हणटा, have God experience. And this experience is not only when a Sunday comes, only when feast comes. O जेन्ना आमचे लग्न आसा, सिल्वर जुबली आसा, कितें occasions. We search God in occasions when I need Him in desperation. ही बायल was desperate. पूण जेजून तिका एक शिकून दिले ओस्तोरे दुवे. ही पिकोवणी म्हाका तुका दिवंक कांयच न्हय. बट आय वॉन्ट टू हील यू स्पिरिच्युअली. तुज्या ओतमेक जिवितान तुका गोठाय, तुका पिकोवणी म्हाका दिवंक जाय. आज मोगाल इश्टांदो आमी हो नियाल घरा व्हरूंक जाय आमच्या कुटुंबांनी. आनी खोल नियाल आमी करूंक जाय. उदीक जाल्यार ह्या पॅन्डेमिकान आमी हो एक्सक्यूज घेवन माथ्यार दवरलेलो आसा. इगोज्यो बंद, मिसां बंद, हें बंद. आयज आमकां फक्त इगोजेन आनी मिसाक आनी देवा सावन करूंकूच भिरांत दिसता. दुसरो सगलो सोंज्याव आमी कोत्ता. मानेल? ओके. सोंज्याव आमी कोत्ता. सगलीं फुंगसां हांव करता. आनी जेन्ना आमची आकांत येता, भिरांत येता, दुयेंस येता, तेन्नाच आमी आमच्यो वातयो पेटयता. ओ टॉर्च घेवन देवाक सोदता, खूंय आहात देवा यो. जेजू हे ओस्तोरे वरवीं आनी जायरसा वरवीं आमकां एक ओतमीक शिकवण दिता. एका दर एका आवयन बापायन आमी सगल्यांनी गांठीक मारूंक जाय, आमच्या घरा व्हरूंक जाय. जेजू जायरसा बरोबर चल्लो ताच्या दुखांत. ताची धूव मरताली. जेजू म्हणलें हांव तुमगेर येतां. ते लोकांनी, पोलतडच्या लोकांनी म्हाका नाकारलो, पूण जायरसान जेजूक येवकार दिलो. आमची पयली पिकोवणी जाता वेन वी वेलकम जीजस. जेन्ना आमी जेजूक आमच्या जिवितान, आमच्या काळजांनी, आमच्या कुटुंबांनी येवकार दिना, देवाचो आशिर्वाद आमच्या काळजांनी आसना. जेन्ना आमच्या काळजांनी सगल्यो वस्तू आसता, देवाची कृपाक आमी जागो दिना. जाय जायरस आनी ही ओस्तोरी आमकां हेंच शिकयता. देवाचेर खोल बावार्थ धरचो आनी हेच बावार्थान ताचो पाटलाव करचो. आनी जेन्ना देवाची देणी आमकां पावता, देवाची बेसांव आमकां मेवता, जेन्ना पिकोवणी आमकां मेवता, आमच्या जिवितान साबार मिलाग्र्यो आमी पळयता, फाट करून घरा वेची न्हय, देवाचो संबंद जोडचो, देवाक आर्गां दिवची आनी देवाची तुस्त करची. हीच ग्रेस्काय जी देव आमकां मागणेंतल्यान दिता, ती आमच्या कुटुंबाक आमी सुरगायची. हीच मागणी हे मिसांतल्यान बापाक उबारुया. सगळीं उबी रावुया. आमचो भावार्थ आमी उचारुया, बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा, सगळेदार बापा, सगळ्या वेदनेच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्यातल्या सुद्दां आमच्या आसुया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंखार मेळयता आनी जल्मलो. तो असला ताका तेणें खोस सोंसले, ताका क्रिस्तार चोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदिलो. तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सगार चोडलो, सो पळयता त्या बापाच्या उजव्याक बसला. थंय त्या जिवन मेल्ल्याची मजबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सगळी, भक्तांचे एकठांय, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बसूया. बागेंतल्या फुलांमोले, रानांतल्या झाडांमोले, होडींतल्या दातूमोले, इस्वोराक सोडलें देणें, जेजूच्या खासा सोबे
gloriaच्या उत्खावितो वेळेचे प्रेमेवितो राजांच्या तेव्यामितो कितेंच ना म्हाका म्हजे भाव बिनेंदो म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या बळाक आनी आमच्या नाके करून सगळेच फळ मानून घेऊ. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुज्या जिवीत आनी बोल दिताय. देखून हे संस्कारांक फाव तसली जावं दी आमची भक्तीची सेवा. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सवेस्परात आयबाता. सर्वेस्पोराक आमचे देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान ससनाचे देवा, सर्व करेन सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोनवालेन तुवें मनशकुलाचो मोग केलो की तुज्या पुताक आमचो सर्वंदार करून धाडलोय. जें जेजू सोवें तुका मानतालें तेंच आमचेय सोवें तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सगल्यांत तुज्या गतींत जिवंक तुवें आमकां पाठयलोय. तुवें ताका पाठयलोय. देखून दिवदूताच्यान भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 गबाळाचो सवेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सवेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. Sit, बस बस. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनीक रगत. आपले कुशेन कोश मरूंक सोंसुकव्याचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणे, हो तुमी सुमेस घेयात आनीक खायात. ही म्हजी खूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातोच तांणी काल्ज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणे, तुमी सुमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्ज. नव्यान ससनीक करोराची हें रगत. पातकांचें बोक्स मेलच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत तें वावर वतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोरताव. तुजें पुनर्जन्मपण आमी परगटाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनीक सुमची खाल सुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी क्रिस्ताची कुडरगो शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रात्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्ये पृथ्वीचे वीस चलोली तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचो बाग्योन बाप, डेक्लीन आमचो गोवली बाप आनी सगल्या यज्ञिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जन्मपणाचो भरवोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टगुती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखार मोल पोळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर आमी मागतांव. आंकवार मारी देवा सांगेती
बागीन धर्मदूत आनी सर्व कार्य तुका मनवले ते सगळे भक्त बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक मुयमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर वर्दन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासनाक. आमेन. आमची खास मागणी हे बेडार बापाक उबारतना आमी कित भाशेन इंतेसांव घेता आनी मागता दिन वाचण्याचे मिसांतल्यान एफेक्स अपोलिना गॉयस आनी ब्रिल्या जिजून दिल्ले मागणे भावार्थान आनी विस्वासान बापाक उबारुया आनी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सर्मदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार कालकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां वांटा. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेचेर भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय ससण्याचे ससनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटले. आमची काकूट कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेलीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुमिया तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना जे खातीर म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची खोड. आमेन. क्रिस्ताची रगत. आमेन. मोगला जेजू हांव सोत मानता तूं खरेंच बो पवित्र साक्रामेंतान आसा म्हूण. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां आनी हे वेळार तुका म्हज्या काळजांत घेवंक आशेतां. पूण हे वेळार संस्कारा वरवीं तुका शिवंक जायना. देखून ओत्मिकतायेंतल्यान तर ये म्हज्या काळजांत. तूं म्हज्या काळजांत आयलें म्हूण तुका मोगाची गोट वेंग मारता. म्हाका कितेंच तुजे सोरशिल्लो वेगळो सरूंक निर्मी नाका. आमेन. पवित्र आत्म्या देवून ये सुरकी किरणा फांकोयते
uso uswar galitie uso uswar galitie ye durborancha bapa ye wardanan dinara ye kalta jauh suara ye kalta jauh suara boboria bus wondara otmya jadu lopaunya bolya shito visavya bolya shitol visavya ye durborancha bapa ye wardanan dinara ye kaltan jauh suara ye kaltan jauh suara Asrodi dewa lipoi maka galung tu japaknya sauri Asrodi dewa lipoi maka galung tu japaknya sauri Moto borlaso Tuđe ruc papijeka Dusman vero kata tegna Watai maka Taroka Asrodi dewa lipoi maka galung tu japaknya sauri Asrodi dewa lipoi maka galung tu japaknya sauri Bob matan tu janawan Tuje kantin ge maka Awoi soshi aplia Palwang taplia Eka Asrodi dewa lipoi maka galung tu japaknya sauri Asrodi dewa lipoi maka galung tu japaknya sauri
सोन्या जेजू ये ये आमच्या खालसांत रावून ये सोन्या जेजू ये ये आमच्या खालसांत रावून ये बाप्पा कोचून देवून आयलोय आमचे सारको निसलोय सासना तुझे येवजोन जालें आमचे मोदें विडार करचें सोम्या जेजू ये ये आमच्या खालसांत रावून ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या खालसांत रावून ये पवित्र आत्म्यान आमकां भोगताय बाप्पा सारकी आमकां कोत्ताय बाबूय तुजी आमी सगळीं विरान आयल्यां तुजे सोशीं सोम्या जेजू ये ये आमच्या खालसांत रावून ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या खालसांत रावून ये प्रार्थूया सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान आनी जेवणान तुज्या जिवान आमकां भरून हे पुरी सदांच तुका मोगान एकवटून सासनाक तोखता तसलो फूल आमी काडूं हे मी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सगळे आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पुतोत्म तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बरोबर संसाराचे सदांच आमच्या मोगान लासतले सांडू नाका माये मोगाचे पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच कोपान पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच कोपान तुजे विस्मीत माये ओरुण्यान दिश्टी पडली गोरवां राखल्यान उलोयली तूं वोडा कोतकोत्यान संवसार कोणटा तुज्या दिसण्यान पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच कोपान कोर माये तूं आमकां
आमचे चुरचुरे बागोया आमच्या खालसांचे आवडे पयस कर आमची विघ्नां मिरमिरे तांकुंची खंयसर पावडे पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान पाव माये यो माये